भाऊसाहेब बांदोडकरांची आज जयंती. त्या निमित्तान संबंध गोंयभर आज ही मनयता आनी तातले तातूंत तरुण भारताचो आज वर्धापन दीस. खूब आनंद जाता कारण ज्या पक्षांत हांव जल्मलो वाडलो आनी आज पर्यंत कार्यरत आसा. 1963 स्थापन जाल्लो हो पक्ष तो सगळ्या पक्षा पेक्षा गोंयांत उणो आनी सातत्यान ह्या पक्षाचे आमदार निवडून येवन विधानसभेत आसता. हाजे हे म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकरांचे आशिर्वाद आनी ताका लागून हे सगळें आज पासून घडत आसा आनी ताचोच म्हाका खरो कारण त्या वेळावयली परिस्थिती गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर जी परिस्थिती आमी सगळ्यांनी अनुभवल्या ती जर पळयत जाल्यार आमकां एक कणखर नेतो त्या वेळार गोंयकारांक जाय आशिल्लो आनी हो कणखर नेतो आमकां मोगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान भाऊसाहेब बांदोडकर मेळ्ळो आनी ताजें प्रेम हे सगळ्या गोंयच्या गरीब जनतेचेर आशिल्लें आनी त्या खातीरूच आज भव्य दिव्य अशें गोंय आज वेगळ्या हातूंतल्यान जगाच्या नकाशाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. शिक्षण क्षेत्रांत केल्ली भरीव कामगिरी आज आमकां मुखार घेवन गेल्या आनी त्या खातीरूच गोंयचो नागरीक जो आसा तो सुजलाम सुफलाम जाला. आमची ती लिटरसी आसा ती जवळ जवळ गोंयची आमी म्हणटा आमी गोंयकार म्हणून जर आमी धरले जाल्यार गोंयची लिटरसी जर काडत हांव म्हणटा ती 100% वयर आसा. कारण जे लोक गोंया भायल्यान लेबर म्हणून आयले तांची लिटरसी कमी जाल्ल्या कारणान आमची लिटरसी फरक पडटा. ना जाल्यार आमची लिटरसी गोंयकारांची लिटरसी ही खूब उच्च दर्जाची आसा आनी तातूंतल्यानूच आमकां हें सगळे कडेन करून मेळटा. कारण आमचो मनीस जो आसा सहजाक खंयचे खंय कितें करचो ना. ह्या खातीरूच हांव अभिमानान सांगता ज्या पक्षान हांव जल्मला तो पक्ष आज परत एकदा फिनिक्स पक्षा प्रमाणे वाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी ते सगळे गोंयकारांच्या हातांत आसा अशें म्हाका दिसता. आज अशा भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या जन्मदिसा दिसा आमी सगळे जिल्हा पंचायत सदस्य फोंडेचे नगरसेवक आमचे बांदोडेचे पंच आमच्या सही पंचायतीचे आजी माजी सरपंच आजी माजी जिल्हा आनी त्याच प्रमाणे आमच्या एक्झिक्युटीव कमिटीचे मेंबर जे सामको म्हजे बरोबर पळय लेफ्ट सायडीक प्रताप फडते आसा. प्रताप फडते हो स्थापन प्रताप फडतेचें पूर्ण कुटुंब हें स्थापन जेन्ना जाल्लो 1963 त्या वेळा पासून मोगो पक्षांत म्हणजे अशीं कितलींशींच कुटुंबां अजून मोगो पक्षांत रावन मुखार सरल्या आनी ताचो अभिमान आमी सगळ्यांनी यंग जनरेशन जे आतांचें आसा तांणी घेवपाक जाय. कारण गोंय सुजलाम सुफलाम जावपाक मोगो पक्षाचें भरीव योगदान आसा. मागीर ते खंयच्याय क्षेत्रांत आसूं आमच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसूं शिक्षण क्षेत्र आसूं कला क्षेत्र आसूं एग्रीकल्चर सेक्टर आसूं इवन टुरिजम सेक्टर आसा तातूंत आसूं ह्यो सगळ्यो गोश्टी येथा योग्य प्रमाणे कश्यो मांडच्यो कश्यो मुखार व्हरच्यो ह्यो सगळ्यो आमच्या हातूंतल्यान चालू जाल्यो आनी मागीर आयिल्ल्या सगळ्या सरकारांनी ताका आकार दिवपाचो काम केला. मुख्यमंत्री जालो ना तरी जे मुख्यमंत्री गोंयांत जाले ते मोगो पक्षाचे स्ट्रॉंग कार्यकर्ते आशिल्ले प्रतापसिंग रावजी राणे आसूं किंवा बाब रवी नायक आसूं. आज जरी रवी नायक नासले आनी प्रतापसिंग रावजी राणे तर 16 वर्सां चड मुख्यमंत्री आशिल्ले. हे जरी दोगूय नाशिल्ले पूण तांणी एक दाखोवन दिलें की भाऊसाहेब बांदोडकर नंतर आनी ताई नंतर मुख्यमंत्र्याची खुर्ची तांणी घेतिल्ली आनी हें सत्य आसा. भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या पक्षान म्हणजेच मोगो पक्षान कितलेशेच नेते निर्माण केले आनी हे नेते बहुजन समाजाचे नेते गरीब जनतेचे जनते खातीर काम करपी नेते आनी तांणी मागीर पक्ष बदल करून ते दुसऱ्या पक्षांत गेले. ताची चूक मोगो पक्षाची ना ती तांची चूक आसा अशें म्हाका दिसता. अशेच नेत्यान
बाब रमाकांत खलप आसा आनी डॉक्टर काशिनाथ जल्मी आसा आतां आनी बाब प्रकाश वेळीपूय आसा. आमी अशा नेत्यांक विसरूंक शकना. ते जरी दुसऱ्या पक्षाक गेले तांची जबाबदारी तांचें नांव तांणी ह्या गोंयांत दवरिल्लें आसा अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर तांकांय शुभेच्छा दिता आसतना आमी मुखार बरें काम करुया अशी इच्छा व्यक्त करता.